बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूंक. तुमचे सोवी आसूं. मोकाळ बाबा भयणीनो, असोमत सायबिणीच्या मनांक आज आमी दुसऱ्या नव्यान समोर उमतांव. आनी त्या समयार आयची वाचपां अदी करून शुभ वर्तमान आमचो देव आमकां आकारून हाडटा, रोसता, सांबाळटा, आमकां पावता आनी पेकोवणी दिता हें कळीत करता. ह्या नव्याना समयार आमकां समेस्तांक देवाची पेकोवणी फावो जावंक आनी कुड्यो आत्म्याची भलायकी मेळूंक आमकां ह्या मिसांत आदार मागुया. आयचें नव्यान आमी नव्यानांत आमी मागतांव प्रायश आनीक वेलसां वाडो रावतल्या वांगड्या खातीर, तांचे खातीर मागताना तांकां आनी आमकां समेस विरगोज करांक देवाची भलायकी आमच्या काताचे वेळार आदार आनी आमकां सगळ्यांक राखण सांबाळ म्हूण मागुया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो गुडास करुया आनी बक्षणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उचारून सांगता. मनान चिंतून तळान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें सायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच वार मारयेक सगळ्या दुगतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. हांव सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासनाच्या जिबिताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया अगेपणान आमची मागणी करुया. जे सगळे आमी मागूंक सोदतांव त्या वेळार हे मागण्या बरोबर बापाच्या हातांत घालुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुड्यो आत्म्याची भलायकी दी आनी बाग्योंत अंकवार मारेची विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाताची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तकावेले वाचो. मोयजेसान पोर्जेक म्हणले, इज्रायला कान दिव नायक, सर्वेस्पोर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पोर. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या बळान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग करतलोय. आनी आयच्या दिसा हांव तुका फोर्मायतां तीं उतरां तुज्या काळजान कोचोवन दवर. घरांत विसव घेतना, भायर भितर सरतना, न्हिदताना आनी उठ्ठाना हीं उतरां तुज्या भुरग्यांक तूं शिकयतलो आनी तांची खबर भोवून भोवून करतलोय. तीं उतरां तूं तुज्या हाताक एक खुणा कशी बांदतलोय आनी तुज्या कपलाक एक कपेल कशें घालतलोय. तुज्या घराच्या दाराच्या कवडांचेर आनी दारवट्याचेर तीं तूं बरोवन दवरतलोय. जो दीस आपूण तुमकां दितलो म्हूण सर्वेस्परान तुमच्या पुर्वजांक
आब्राहामाक इजाकाक आनी जाकोबाक सोपूत घेवन बसायिल्लें त्या देसांत तो तुमकां भितोर काडटलो तेन्ना थंय तुमी बांदूंक नासलोलीं व्हड आनी गिरेस्त शारां तुमी बरोवंक नासलोलीं बऱ्या बऱ्या वस्तूंनी भरलोलीं घरां तुमी मारूंक नासलोल्यो बांयो तुमी लावूंक नासलोले जैतुनाचे मोळे आनी फळां तुमकां मेळटलीं आनी हीं फळां खावन तुमी दादोशी जातल्यात तेन्ना चोत्राय दुरात आनी जाणें तुमकां इजिप्त देसांतलीं गुलामपणाच्या घरांतलीं भायर काडल्यांत त्या सर्वेस्पराक विसरूं नाकात सर्वेस्परा तुमच्या देवाची तुमी भेट दवरतल्यात ताची सेवा करतल्यात आनी ताच्या नांवान सोपूत घेतल्यात देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी जातलो सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजें बळ सोगलीं म्हणुया सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजें बळ सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजें बळ सर्वेस्पोर म्हजें खडप म्हजें खोट म्हजो सोडवणार म्हणल्यार म्हजो देवूच जबाब सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजें बळ तो म्हजें खडप हांव ताका शेरोना येता तो म्हजो डाल म्हजो बोलिश्ट आदारी ताका सगलो मान फावो सर्वेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता जबाब सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजें बळ सर्वेस्पोर म्हजें खडप ताचें नांव व्हड जावं देव म्हजो सोडवणार ताचें नांव व्हड जावं आपल्या राजाक ताणें व्हडलें जैत दिलां आपणें विचून माखलोल्या राजाक आपलो मोग दाखयला जबाब सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजें बळ उद्गार आमच्या स्वाम जेजू ख्रिस्तान मोर्नाचो बोस्म केलो शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें अमरण परजोडायलें सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूंक तुमचे सोवें आसूं मातेवा पोरमोणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोवें कोण एक दादलो जेजू सरशी आयलो आनी ताचे मुखार सर पटून ताणें म्हणलें साहिबा म्हज्या पुताची काकूत कोर ताका मोल लोक जाल्या आनी तो चड कश्ट उरता सबार पावटी उशांत आनी भोवन भोवन उदकांत तो पडटा हांवें ताका तुज्या शिसा सरचें व्हेलो पूण ताच्यान ताका बरो करूंक नसो जालें तेन्ना जेसून पोर्ती पालून म्हणलें हो विस्वासी आनी कोट्या कोटी संसोती कितलो वेळ म्हूण तुमचे सोरें हांवें रावचें केन्ना पुरयान हांवें तुमकां सोंसची ताका हांगा म्हजेशी हाडात आनी जेसून ताका बोबाट करतोच
देवचार ताचे वेलो भायर सरलो आनी तो भुरगो तेच घडयेत हावन बरो जालो. मागीर जेसूस अशें येवन कुशीन येवन शिसांनी विचारलें ताका भायर घालूंक आमचे कोडे कित्याक घडलें ना. जेजून तांकां सांगलें तुमचो भावार्थ उणें देखून. हांव तुमकां खरें सांगतां सांसवाच्या कोणे येदो तुमकां भावार्थ आसोच जाल्यार हे दोंगराक तुमी म्हणटल्यात हांगा तान तुंय वच आनी तो वेतलो आनी तुंय आनी तुमच्यान करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाकणी तुका क्रिस्त. मोगाळ बाबा भयणीनो, साद्या उतरांनी आमच्यांनी म्हणूंक जाता हांव देवाचो. आय बिलोंग टू गॉड. देवानूच म्हाका आकारला, रोचला, सांबाळला आनी असो देव सगल्या वेळार म्हाका पावता. इजायस प्रवादाच्या पुस्तकांत 43 आवस्वरांत पयले वळींत इजाया चॅप्टर 43:1 अशें सांगता. जाकोबा, हांवें तुका रोचला, हांवें तुका आकारला. सर्वेस्फोर अशें सांगता, भियोव नाका, हांवें तुका सोडयला, तुजें नांव घेवन तुका आपयला, तूं म्हजोच. हांवें तुका सोडयला, तुजें नांव घेवन तुका आपयला, तूं म्हजोच. बाबा भयणीनो, हांव देवाचो आनी हो देव जो म्हजो जावन आसा तो देव मनशांतान पयस ना, मनशां सांगाताक जियेता. हो म्हजो देव पदवेन भरलोलो, सगली आनी सगल्याचेर ताका पदवी आसा, अधिकार आसा. कित्याक हो संसार ताच्या हातांची रचना. इजायस प्रवक्त्याच्या पुस्तकांत 40:4 आवेस्वरांत 7-8 वळींत अशें मेळटा. सर्वेस्वरा, तूं आमचो बाप, आमी माती आनी तूं आमचो कुंभार, सगळें आमी तुज्या हातांची रचना. सर्वेस्वरा, तूं आमचो बाप, आमी माती आनी तूं आमचो कुंभार, सगळीं आमी आनी ताच्या सगळीं आमी ताच्या हातांची रचना. ही इज द पॉटर, आय एम द क्ले, आय एम वी आर द वर्क्स ऑफ हीज हँड्स. तिसरे सुवातेर बाबा भयणीनो, हो म्हजो देव आमकां आपल्या सरशीं आपयता आनी आमकां पेकयता. हो आमचो देव आपल्या सरशीं आमकां आपयता आनी आमकां पेकयता. आनी हेंच तें आमी आयच्या शुभ वर्तमानांत पळयता. देवचार बसिल्लो भुरग्या खातीर दादलो ताचो मागता, काकूट करून म्हाका पाव. म्हज्या भुरग्याक देवचार चड पिडा पीड दिता. तुज्या शिसा सरशें ताका हांवें हाडलोलो, तांच्यांनी हो देवचार भायर घालूंक जालो ना. आनी तेन्ना जेजू म्हणटा, ताका म्हजे सरशीं हाडात. आनी बोबाट करून देवचाराक भायर घालून ताका ह्या भुरग्याक पेकयता. बाबा भयणीनो, आज हाचेर नदर घालतना आमचें मन कितें, वो कितें आमी करूंक जाय? पयली वस्त म्हळ्यार म्हजो देव आमचो देव म्हज्या सांगाताक आमच्या सांगाताक जियेता. मातेवाचें शिव वर्तमान 28:20 सांगता, संवसार सोरोपर्यान हांव तुमच्या सांगाताक आसा.
संवसार सरोपऱ्यान हांव तुमच्या संगाताक आसा. एक आनी दोन दीस न्हय, आख्या मोश्या जिवितांत, आख्या आमच्या जिवितांत संवसार सरोपऱ्यान हो आमचो देव आमच्या संगाताक जियेता. देअरफोर आय नीड टू एक्नॉलेज दॅट माय गॉड लिव्स वीथ मी, लिव्स एमंगस्ट अस थ्रू आवट, सदां काल जियेता. दुसरे सुवातेर बाबा भयणीनो, म्हजो देव पोदवेदार, आमचो देव पोदवेदार. मातेवाचें शिववर्तमान 28:18 सांगता, स्वर्गार आनी संवसारार देवान सगळी पदवी म्हाका दिल्या. जेजूकूच सांगता जिवन जातूच. स्वर्गार आनी संवसारार देवान सगळी पदवी म्हाका दिल्या आनी पदवी घेवन तशी सांग पाठयता आपल्या शिववर्तमान, आपली बरी खबर परगटूंक आनी तांकां शिस्त करूंक. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भयणीनो, म्हजो देव आपल्या सरशें म्हाका आमकां आपयता आनी पेकयता. आपयन सोडिना, पूण म्हज्यो गरजो तुज्यो गरजो तो पुर्त्यो करता, फावो करता. आनी हाका लागून बाबा भयणीनो तो आपयता आपल्या सरशीं म्हाका तुका आनी बाराबोर पेकोवण दिता. बूक ऑफ एक्झोडस, एक्झोडस 15:26 सुटकेच्या पुस्तकांत 15:26 अशें सांगता, आय एम द गॉड दॅट हिलत दी, तुमकां पिडेंतलीं बरी करता तो सर्वेस्पोर हांवूच. आय एम द गॉड दॅट हिलत दी, तुमकां पिडेंतलीं बरी करता तो सर्वेस्पोर हांवूच. तर बाबा भयणीनो, आज ह्या दुसऱ्या नोवेनांत आमी आसा तेन्ना कितें ते भाशेन आमी ओळखून घेवया, म्हजो देव म्हज्या संगाताक जियेता, म्हजे बाराबोर आसा. उदीक करून जेन्ना आमी बाराबोर जियेता, मातेवाच्या शिववर्तमान 18:20 सांगता, जेन्ना दोगो तेग म्हज्या नामान एकठांय जाल्लीं आसात तांचे मदें हांव आसा. हें ओळखून घेवया. लॅट अस एक्नॉलेज दॅट ऑल गॉड लिव्स एमंग्स अस, आमच्या सवेंची येता. दुसरे सुवातेर माय गॉड इज अ पावरफूल गॉड, फूल ऑफ पावर. स्वर्गार संवसारार ताका सगळी पदवी म्हजेर, सगळ्याचेर, तुजेर, तुज्या सगळ्याचेर आसा. आनी हाका लागून ताका आमी नमस्कार करुया. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भयणीनो तो आमकां आपल्या सरशीं आपयता आनी पेकयता. मातेवाच्या शिववर्तमान 11:28 सांगता, तुमी कश्ट करतात अजाच्या बाराकाल आसात ती म्हजी शियात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. आमेन. उबी रावया. थोडी आमची मागणी आमी करुया. दर एका मागण्या उपरांत आमी म्हणटले, हांव जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका, सगळीं म्हणुया. आमच्या पाप साहिबान, भिस्म साहिबान, सगळ्या भिस्पांनी, याज्ञिकांनी, मतवशांनी खऱ्या देवाची ओळख आपले परचेक दिवंक आनी तांची काळजां मनां न सरूंक ताका शिकोवंक बापाचो आदार ताका मागूया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या सरकारान सगळ्या धर्मांक आयकूंक, सगळ्या धर्मा सवें बरें मन दाखोवंक, उगट्या मन दाखोवंक आनी तांचो धर्म पाळूंक तांकां सगळीं सोंपेपणां दिवंक बापाचो आदार मागूया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्याच कुटुंबा खातीर मागूया. आमच्या कुटुंबांतल्या वांगड्यांक जाय त्या पिकोवणीची गरज. आमची पिडारोग बऱ्यो कर. आमकां पाव सगळीं वायट विघ्नां निवार आनी राखान सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागूया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आयच्या नोवेनांत केरीत भाशेन प्रायश आनीक
वेलसा वाल रवतल्या दोर कुटुंबा खातीर मागतना आमच्याय कुटुंबाक देवा सर शिव बारुया आनी सगळ्यांक आमकां पिकोवणी फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. सर्गीच्या मोगाल बापा ही आमची मागणी आयक. आमकां सगळ्यांक पिकोवणीची गरज. आमकां पिकोवणी दी. आमचे वयलीं वायट विघ्नां पयस कर, पिडारोग पयस कर, आनी आमकां भलायकेन भरून दवर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. अच्छा बाबा भयणीनो, हे आमचें बलिदान सोरपदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्के पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवन उबी रावया. देवा आमच्या सोर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेतान जल्म घेताना तिचें आंकवारपणी बाळूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकां आमच्या पातकांत निवारून तो पवित्र करूं, आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचेय सोवें आसूंक, तुमची सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आंक वार मारेक आमी नमान करतना एका थाळ्यान आमी तुका वाकणटांव, तुका वंडितांव, तुजी किर्ती परगडटांव. आपल्या आंकवारपणाचे वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाशने संवसाराक फांको येयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी, ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी तर महिमा वाकणटा. तांचे सांगात आमची ताळे एकठांय करून निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो,
तो आपले अशी सांग दिलो आनी मुडले ओ तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही मोशी खूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी शेवण जातोस ताणी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपली अशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात नातले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासनीक कोरराचें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें बरवतलें हें म्हज्या उगड साक करात रावया गावून बाबार्थाचो गूट परगटुया बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्शिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सळवणीची काल तुका समर्पीत हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुडेन रोगो सेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहेबाक फिलीप नेरे आमच्या भिस्म साहेबाक आनी सगले याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्शिवणपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजे पोरसळीत मुखामळ पळेवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे बागयोन दवरूंक दिता सांज जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन सुम्याची पेखवणी समेस्तांक मागून ताचे मागणे बराबर करुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजे नाव पवित्र जाव तुजे राज समक्या यो तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास्त आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वाशेन वतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय
कित्याक रोजवट की पदवी आणि महिमा तुझी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणें तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ सची येता नराज वट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सुमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूंक एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची गफलत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची गफलत कर देवाची शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितलें आमी सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे का सुतरान म्हाका भलायकी मेळटली खास सुमियाक आमच्या काळजांत शेवंक आमकां मेळना आत्मीक वाटेन ताका शेवया आनी सगळीं बराबर म्हणुया क्रिस्ताचे तारण कर क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर नाणय म्हाका उदकान कडवळाच्या पवित्र कोश्टानो म्हाका घोट करात तूं बोडव्या जेजू चितान म्हाका आयक तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोडूंक कोणीच दिवं नाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुजे सोशी योग तूं म्हाका फोर्माय भोगतां सांगाती तुका वाकांच्या आमेन प्रार्थुया कोण वळ्या बापा भाग्यवंतांक वार मारेक आज आमी मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश पुरीत जाल्यांव आनी विस्वासांत कौलो मारता ते सांकवार मायेचे देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सर्वणाराची भक्तीपणीन चाकरी करूंक आमकां कुरपा दी आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपला आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार
Duša divina,